पहिले स्वतेर हांगसर आयच्या ह्या बगी वक्ता कविता प्रस्थान भाग्य अवकाश करून दिल्या खातीर कविता ट्रस्टाच्या सर कारभाऱ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। म्हजी पयली कविता रानांतली काणी। सुत्तूरच्या रानांत फर्माण जाला गुणेस्त मानेस्त उपकारी रूपकारांक यादिस्तिका शोळपांगरून शिवरायान मानाक येवजिला। सुत्तूरच्या रानांत जाला गुणेस्त मानेस्त उपकारी रूपकारांक यादिस्तिका शोळपांगरून शिवरायान मानाक येवजिला। कोण बरो कोण वायट रानभर सोदना जाल्यांत रूख झाडां तळी तोडां हांचे पैकी कोण ओडा। कोण बरो कोण वायट रानभर सोदना जाल्यांत रूख झाडां तळी तोडां हांचे पैकी कोण ओडा। सगळ्या मृते कुळार उंच कोण राहणार मांकोड वांदो हस्त उंदीर कोण बसतलो भांगरा पाट्यार। सगळ्या मनजते कुळार उंच कोण राहणार मांकोड उंदीर हस्त उंदीर कोण बसतलो भांगरा पाट्यार। कारभारी बावडो कोळो सोदूंक पडला रानांत सोर समान गमला। कारभारी बावडो कोळो सोदूंक पडला रानांत सोर समान गमला। एकामेका एक दिसला बावड्यान अकरेक वर्दी अशी पटयल्या। एकामेका एक दिसला बावड्यान अकरेक वर्दी अशी पटयल्या। राय रगले नांत बावा शोलामान नेनांत राया। राय रगले नांत बावा शोलामान नेनांत राया। राणासो मान राखण वरा सन्मान मात्र नाडांतल्या मनीस जातीक दिया। राणासो मान राखण वरा सन्मान मात्र नाडांतल्या मनीस जातीक दिया। म्हजी दुसरी कविता घराभोवरची पाठशाला। आयच्या आमच्या शिकपा व्यवस्थेचेर विडंबनात्मक रितीन ही कविता हांवें बरयल्या। म्हज्या घराचे दावे कुशीक देवा नांवाची पाठशाला हांगा दाक्तेरगी शिकयतात इजनरांक रचतात मेस्त्रींक पोसतात। म्हज्या घराचे दावे कुशीक देवा नांवाची पाठशाला हांगा दाक्तेरगी शिकयतात इजनरांक रचतात मेस्त्रींक पोसतात। म्हजे घरचे उजवे कुशीक सांता नांवाची पाठशाला हांगा वकील शिकतात फुडारी किर्लातात बुद्धोंत वाडतात। म्हजे घरचे उजवे कुशीक सांता नांवाची पाठशाला हांगा वकील शिकतात फुडारी किर्लातात बुद्धोंत वाडतात। घरचे फाटले कुशीक राया नांवाची पाठशाला हांगा दुडू मेजूंक शिकयतात उंड्या मोळ दाखोवन खुंड्या मोळाक गुंडाय म्हणटात। घरचे फाटले कुशीन राया नांवाची पाठशाला हांगा दुडू मेजूंक शिकयतात उंड्या मोळ दाखोवन खुंड्या मोळाक गुंडाय म्हणटात। म्हज्या घराभोवरच्या पाठशालांनी सांजेची अकरेची कंपीन वसताना दोर उतरावन भायर पडतात। म्हज्या घराभोवरच्या पाठशालांनी सांजेची अकरेची कंपीन वसताना दोर उतरून भायर पडतात तेच दाक्तेर इजनेर वकील पूण सोदून तकले दोळे म्हजे विसरतात कित्याक नागाय एकस एक मनशा पील। तेच दाक्तेर वजनेर वकील पूण सोदून तकले दोळे म्हजे विसरतात कित्याक नागाय एकस एक मनशा पील। देव बरें करूं।